सर्वस्व तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सामर्था प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. सामर्थ शुभवर्तमान अवस्वर 7 ओळी 1 तावन 8 पर्यंत, 14 आणि 15, 21 तावन 23 पर्यंत. St. Mark's Gospel, chapter 7, verses 1 to 8, 14 and 15, 21 to 23. पुर्वजांच्यो रिवाज्यो. एक फावटी जेरुजलेमांतावन आयलेल्या फारिजेवांचो पंगड आनी शास्त्रां मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. तो ताच्या शिसां मदले थोडे बश्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात तें तांणी पळयलें. परिजेव आनी जुदेव सक्कडी आपल्या पुर्वजांच्या रिवाज्या प्रमाणे परत्यान परत्यान हात धुल्या शिवाय जेविनात. पेंटेसालाक वचून आयल्या उपरांत नल्ल्या खरीत ते जेविनात. आनी ते पाळतात तसल्यो हेर साबार रिवाज्यो आसात. कोपां, मडक्यो आनी काशाचीं आयदनां धुवचीं. तशें जाल्ल्यान परिजेवांनी आनी शास्त्र्यांनी जेजूक सवाल केलें, तुजे शिस पुर्वजांच्यो रिवाज्यो पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक? पूण तो तांकां जाप दिवन सांगूंक लागलो, कापाट्यानो, सहज तें इसाया प्रवाद्यान तुमचे विशयांत प्रवाद करून म्हणलें, ही पर्ज आपल्या वोंटांनी म्हाका ओगळाप दिता, तरी तांचे काळीज म्हजे तावन जायतें पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें. खरी शिकोवन म्हणून सांगून मनशांनी केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोड सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. उपरांत मुंदारून तो म्हणालो, वय तुमच्या रिती रिवाजांचे संप्रदाय पाळचे खातीर देवाचे उपादेश एकमतेन तुमी बोगल्यान दवरतात. परत्यान एक फावटी जम्याक लागीं आपोवन जेजू सांगूंक लागलो, आयका तुमी समेस्त आनी हांव सांगता तें समजून घेया. भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें कसलेंच मनशाक मेळयना, पूण मनशा तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. भितर तावन म्हणजे मनशांच्या काळजांत तावन भायर सरता तें हें खोट्यो आलोचन्यो, प्रद्वार, अनैतीक संबंद, चोरी, खूण, व्यभिचार, दुडवास, खोटेपण, कापाटीपण, बासकळपण, मोसोर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण. हीं सर्व वायटां मनशाचे भितर तावन भायर सरतात आनी ती मनशाक मेळयतात. देवाचें उतर हें, वाकणी तुका क्रिस्ता. खरी शिकोवन म्हणून मनशांनी दिल्ले कायदे तुमी शिकयतात. खरी शिकोवन म्हणून मनशांनी दिल्ले कायदे तुमी शिकयतात. हांगासर देवाचे कायदे उपादेश आनी देवाची खुशी कितें म्हणलें जाणा जावंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, कालच हांवें एक पिक्चर मेसेज पळयली. बापूय आसा, आवय आसा आनी दोगां भुरगीं आसा, चेडो आनी चेडू. बापूय कोनशाक बसला खंतीन, आवय पुता सांगता आनी दुवे सांगता संतोशान आसात. पूत उखोवन दाखयता, म्हजे कडेन आयफोन आसा. आनी दूय उखोवन दाखयता, म्हजे कडेन आयपॉड आसा. आनी भायली म्हणटा, म्हजे कडेन आयपॅड आसा. पुता कडेन आयफोन, दुवे कडेन आयपॉड आनी बायले कडेन आयपॅड. इथे गोंय तातूंत केळोन संतोशान आसतना कुशींत खंतीन बसलो. बापय म्हणटा, आय पेड म्हणालो. आय पेड फॉर आयफोन, आयपॉड आनी आयपॅड. दिलां कोणें? करशिल्ल्यात कोणें? तांकां तें आयफोन या आयपॉड या आयपॅड मेळ अशें केलां कोणें? पूण आज दिल्ल्याक ती विसराल्यांत आनी कितें तांकां मेळ्ळां तें धरून ती बसल्यांत. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत अशेंच जालां. जीव दिल्ल्या जीवदाताराक आमी
विसरून कितें ताणें तुका म्हाका आमकां ह्या संवसारांत दिलां तें घट्ट धन रावल्या आनी हें सत आज आमकां सारकें समजतलें. आयच्या शुभ वर्तमानांत मार्काचो शुभ वर्तमान आनी अवस्वर 7 वळी 1 ते 10 पर्यंत आयकुया. मार्क चॅप्टर 7 वर्सेस 1 to 10. कितें बरयलां वयर? पुर्वजांचो रिवाज्यो. पुर्वजांच्यो रिवाज्यो. वयर बरयल्लें आसतना तुमकां कळटा पुर्वजांच्यो रिवाज्यो. आतां पुर्वज म्हणटाना पूर्ण गेल्यात ते. पुर्वज म्हणटाना समाज चिंतून पळया शब्द पुर्वज तांकां पुरला पूण तांणी दिल्ल्यो रिती रिवाज्यो कायदे उरल्यात आनी कोणाक पुरूंक ना ताणें दिल्लें हें सगळें आमी पुरून दवरलां. पुर्वजांच्यो रिवाज्यो. कित्याक पुर्वजांच्यो रिवाज्यो म्हणून थंय वयर बरयलां? आतां आयका. एक पावटी जेरुसालेमांतावन आयिल्ल्या फारिसेवांचो पंगड आनी शास्त्र्यां मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. हे फारिजेव हे शास्त्री हे सादुसेव पुर्वजांतून कितें आयलां तेंच पाळून आसले. पुर्वजांनी सांगिल्लेंत करनासले. देखून ते पुटी तांणी म्हणलें सांग तूं आमच्या बापाय आब्रामावरनी व्हरतो गी. आमी वाचताली की जुवांच्या वांजेलांत अवसर 8 वळ 50 आनी 7 जॉन 8 वर्स 57 कितें म्हणटा? तितल्यार जुदेव म्हणाले तुका 50 वर्सां सयत जावंक तुका 50 वर्सां सयत जावंक ना सायबा. तुवें आब्राहामाक पळयलां पळया न्ही आब्रामाक धन रावल्यात. ये फारिजेव ये साधुसेव हे शास्त्री सगळे पुर्वज आब्रामाक धरून रावल्यात आनी देखून जेजू कुत्तो ते सवाल करतात तूं आब्रामावरनी व्हरतो गी म्हणून. आनी हे फारिजेवांनी शास्त्री कितें म्हणटा जेजूक? तवळ ताच्या शिसा मदले थोडे बस्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात ते तांणी पळयलें. न्ही आमकां भूक लागलेल्या वेळार कितले फावटी आमी विसरूंक ना हात धुवंक आनी आमकां भूक लागलेल्या वेळार आमी हात धुवची कत करता गी केदाळ्यापटी मेळटा केदाळ्यापटी पोट भरता म्हणून आमी भकयता न्ही. हांगा जेजूच्या शिसांक भूक लागल्या ते कशें खातात म्हणलें तांकां नाका कितें खातात म्हणलें तांकां जाय. साबारपटी आमी कशें जेविजे सगळें आमकां बसून म्हण चिंता कितें जेविजे आनी कितलें जेविजे म्हणलें आमकां मतीक येना आनी खंयचें सगळें जेविजे म्हणून. तेका नाका बश्ट हातांनी ते जेवल्यात शीस आनी त्या दाळे साधुसेव आनी शास्त्री पळोवन कितें म्हणटात? फारिसेव आनी जुदेव सकडी आपल्या पुर्वजांच्या रिवाजा प्रमाणे परत्यान परत्यान हात धुल्या शिवाय जेविनात. परत्यान हात धुल्या शिवाय ते जेविनात खंय. भोवशे एक मूठ जेवतात परतून हात धुतात परतून जेवतात गे म्हणून ते देव ज्योतार सांगता साधुसेव आनी फारिजेव पुर्वजां प्रमाणे परत्यान हात धुल्या शिवाय ते जेविनात. पेंटेसालाक वचून आयल्या उपरांत नाल्या करीत ते जेविनात. न्ही भायर गेल्या भितर येताना ते नाल्या शिवाय हात पाय धुल्या शिवाय ते आतां आमच्या रिती रिवाजांत आसलें न्ही. आमच्या पुर्वजांत आमी शिकला न्ही खंय भायर गेल्या हात पाय धुवन आमी भितर येतले कित्याक भायलें मेळ्ळें भितर हाडून वचूं तितलेंच. पण हांगा अशें न्ही हे फारिजेव पेंटेसालाक गेल्यार ते येवन नाल्या शिवाय ते जेविनातले. तांकां नायजेस नाजाल्यार ते मेळ्ळें ताचे भितर येता म्हणलें तांकां कितें भिरांत. भायलें मेळ्ळें कितलें भितर येता म्हणलें भिरांत भितरलें मेळ्ळें कितलें भायर येता म्हणलें तांकां गंत ना. आमकां आयको मेळटलें आतां हांवें सांगलां न्ही हेजे पयलें सालूना गेल्ले दादले घरा आयल्यार नाल्या शिवाय ते कितें खावंक आपणूक जेवंक वचनात. पूण ब्युटी पार्लराक गेलीं बायल मनशां पार्टी आयल्यार नाल्लीं पळयलां गी हात धुले पळयल्यात गी तोंड धुलें पळयलां गी. फारिजेवांनी कितें म्हणटात फास्ट म्हणयत. पण हांगा येयलें आमकां लिसांव आसा कित्याक आमचे बायलें पाड जावन नजो म्हणून. फारिजेवान तेंचे चिंतलें आमचें बायलें पाड जावन नजो
आनी दादल्यांची चिंताप कितें आमचे केस काडिल्ले पडुल्ले पुराय येतले ते भितर वचून आमकां भितर फाट जावंक नजो इल्लें शिकया. देखून तांची कितें आसली रिवाज आसली पेंटसालाक गेल्यार येतले आनी नाल्या शिवाय ते जेविनातले. आनी ते पाळटात तसल्यो हेर साबार रिवाजो आसात. तांच्यो जायत्यो रिवाज्यो आमच्यो नानगी जाती प्रमाणे रिवाज्यो धर्मा प्रमाणे रिवाज्यो आनी काल जाग्या प्रमाणे रिवाज्यो संस्था प्रमाणे रिवाज्यो. हर एका संस्थाक तांचे तांचे म्हणल्यार कॉन्स्टिट्यूशन हर एका रिलिजियस अभ्यासाक तांचे तांचे कॉन्स्टिट्यूशन हर एका राज्यांत तांच्यो रिवाज्यो. कितल्यो जाती काती आसात कितले कुळी आसात कितल्यो कितें वर्ग आसात तितल्यो रिवाज्यो. आमच्या दोळे आमकां नानगी थोडे आमकां न्ही गी तांणी पाळच्यो त्यो रिवाज्यो या आमी पाळच्यो रिवाज्यो ती पळयतना आनी कोणी पाळच्यो त्यो रिवाज्यो आमी पळयतना आमकां भोगता न्ही गी पिशेपण म्हणल्यार भोगता न्ही गी. कितें गरजेचें म्हणल्यार आमकां कळ्ळां अशें भाव भयण कितें तें आनी कितें रिवाज आसल्यो कोपां मोडक्यो आनी काशाची आयदनां धुवची. आं बरें करून घासीजे तुजी. म्हजी एकली भयण आसल्या बा ताका घासून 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 धुवन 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 कितले पटी घासल्यारय पावना. पळय ताका एकदम घासीजे ताका भायर भितर घासून घासून तेका जळजळ जाय. तशें आमचे मदें सबार जाण आसात आनी थोडीं आसात कितले मेळ्ळे आसल्यार ते आदर एक्स्ट्रीम म्हणटा आमी. कितले मेळ्ळे आसूं कितें पडुल्लें आसूं कांय तांकां फरक पडना. थोडे आहात पळय तुमी आयकलां न्ही दुदांत मूस पडल्यार दूद भायर उडयतात सोऱ्यांत मूस पडल्यार मूस काण भायर उडयतात आयकून येता तुमी पळय तांकां गलीज म्हूण दिसना. दुदान मूस पडल्यार दूद गलीज सोऱ्यान मूस पडल्यार मूस गलीज. पळया पळया रिती पळया. तशें तेपारी जेव कोपां आनी काले मोडक्यो मोडक्यो आनी काशाची आयदनां धुवची. धुतेली. देखून तांणी कितें केलें तशें जाल्ल्यान फारिजेवांनी आनी शास्त्र्यांनी जेजूक सवाल केले. जेजूक सवाल करतात तूं मेस्त्री न्ही तांचो शिक्षक न्ही तूं तांचो वडील न्ही तुवें तांकां शिकयचें न्ही. थोडे फावटी थोडीं म्हणटात समाजांत मानाची बसका आसतना कोणी कांय कितें म्हणटात शिस्त पाळिना जाल्यार म्हणटा खंयची खाट मनशां आयल्यांत आनी आवय बापायन तांकां कांयच शिकोवंक ना गे न्ही गे. तशें आमी विमर्श करता न्ही गे. आनी हांगा जेजूकूच ते सवाल करतात कितें म्हणून तुजे शीस पुर्वजांचो रिवाजो पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक. पळया सवाल पळया तुजे शीस तुज्यो न्ही आज्ञा तुज्यो रिवाज्यो न्ही पुर्वजांच्यो रिवाज्यो पाळिनासतना जेवतात कित्याक. आतां आमच्या भारत देशांत कित्याक कितें डेव्हलपमेंट अभिवृद्धी ना बेजलेस मिनिंगलेस थोडे आमी आनी कितें रावल्या. जावं पळय त्या जाळच्या काळार ताका अर्थ आसलो आतां बदलूंक ना गे. आमची शिकपाची रीत बदलूंक ना गे. आमची खंयची जिवची रीत बदलूंक ना गे. आमची निश्चित रीत बदलूंक ना गे. ती कितें आमी पुर्वजांची धरून रावूंक ना. देवाचे उतार काण दिवन स्वता उगडा पिंकन देव कितें कशें व्हरता म्हणून थोड्यांक दाखोवन दितना थोड्यांक नो नो आमकां पयलें तो आयिल्लेंच जायचें. तरी पयलें तो आयिल्लें दुसरें कित्याक तुमी घट्ट धरिनात म्हूण हांव विचारचें. धरणीर बसतल्यात न्ही आतां कित्याक कदलार बसून मेजा जेवतात. मांद्रे न्हिदतल्यात न्ही आतां कित्याक कटल्यार न्हिदतात. मालतेनी आमी जेवतले आतां कित्याक प्लेटी जायचे. कट्टेनी आमी पियेतले आतां कित्याक कोपां जायचे. विचारीत न्ही आमी पण आमकां आतां कळटा की तें गरजेचें न्ही. मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें जेजू सांगता कितें भितर वता तें तुका वायट करिना कितें भितर तो भायर येता तें तुका म्हाका आमकां वायट करता म्हणून. देखून हांगा जेजू आतां सारकी जाप दिता तांकां तूं जे शीस तूं एक मेस्त्री जावन न्ही शिक्षक जावन न्ही तुज्या शिसांक कित्याक तूं शिकयनाय. तुजे शीस पुर्वजांचो रिवाजो पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक. मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक. तशें आमी ल्हान आसतना न्ही आवय बापाय सरशें नासतना आमचें मेळ्ळें आमी केल्लें ना गे.
कोणी पळयलाय ते धाड रिती खंय गेल्यो रिवाज्यो खंय गेल्यो कितले फावटी सांगिल्लें आसा ल्हान आसतना घाल्लें तें मेळ्ळें मुड्डून मुड्डून केलां म्हणून तुमी आसतात तुमी केल्लें तुमकां पळोवंक मेळोना दुसऱ्यांनी पळयलां पूण तें वायट करिना तुजे शिस मेळ्ळ्यात आनी कातात कित्याक म्हणल्याक जेजून कितें म्हळें पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो सारकी जाप दिता कितें म्हण कापाट्यान कापाटी म्हण तांकां संवसारी रिती रिवाज पाळटल्यांक जेजू तांकां आपयता कापाटी येई ते सत नेनात कितें सारकें कितें सोमा म्हणलें तांकां जाणवयना समजून येना कापाट्यानो सहज ते इजाया प्रवाद्यान तुमचे विशान प्रवाद कर म्हणलें देखून जेजू पळया न्ही प्रवाद्यान सांगिल्लें तें उतार काण दिता तांकां सहज तें इजाया प्रवाद्यान तुमचे विशयान सांगिल्लें उतार पळया न्ही हें उतार तुमचे विशयान म्हणून तांकांच दाखोवन दिता परिजवांक आनी सादुसांक कितें तें उतार ही पर्जा आपल्या वोंटांनी म्हाका होगलाप दिता न्ही गे काली वोंटांनी मात लिप सर्वीस म्हणटा आमी ही पर्जा खाली वोंटांनी म्हाका होगलाप दिता तरी तांचे काळीज म्हजे तावन जायते पयस आसा पळया न्ही लिप सर्वीस मात्र काळीज तांचे म्हजे तावन जायते पयस आसा देखून आमी मागणी करता आमी उपादेश पाळटा आमी शिस्त पाळटा वय ती वोंटांची सेवा जाल्यार पावना भाव भयण हांगा आमचे काळीज ताचे तावन कितलें पयस आसा म्हणटा पळया काळजाच्या गुंड्या तावन येना आमचे मे आमचो मोग जावं दी आमची सेवा जावं दी आमची कितें स्तुती जावं दी आमी ताका उलो मारता ती खाली तोंडा उतराक दक्षिणेक म्हणटात न्ही कोंकणीन दक्षिणेक हांव वचना जाल्यार हांव उलयना जाल्यार हांव करिना जाल्यार हांव पळयना जाल्यार हांव रावना जाल्यार लोक कितें म्हणटा कोण ना म्हणलें दक्षिण सहज तें कितें सांगिल्लें इजाया प्रवाद्यान सांगिल्लें ही पर्जा आपल्या वोंटांनी म्हाका होगलाप दिता तरी तांचे काळीज म्हजे तावन जायते पयस आसा काळीज म्हजे तावन पयस आसा सारकें सांगलें जेजून देखून हांवें इंग्लिशान म्हणजे पायटी इज नॉट स्पिरिच्युएलिटी थोड्यांनी हांव भक्तीक म्हूण दाखयतात कितें नवें ना कितें रितीऱ्यो कितें मागणी कितें लांब लांब तेर्स कितें सोकडां मुखार बायबल काडून येवन काली वाचल्या बरी करचें हांव भक्तीक पायस म्हणटा इंग्लिशान आय एम सो पायस म्हणून पायटी इज नॉट स्पिरिच्युएलिटी कोण पळय तांकां जेजू कापाटी म्हण आपयता कोण पळय बायबल काडून येवन बसता हे कोण पळय कोण काडून येवन बसता कोण पळय सोकडां मुखार दिंबेर पडोन मागणें करता म्हणल्यार दाखयता ते खापाटपण म्हणटा खरी भक्ती तुज्या काळज जावन दोनेची गरज पडली वय तें गरजेचें तितून म्हणा न्ही साबा दीस पाडो थंय बांयत पडल्या पाड्याक तेंच सोडताय तुजो साबात म्हणून तुजो पवित्र पुस्तक म्हणून तुजें मागणें म्हणून तुजो तेर्स म्हणून तुजें नवें म्हणून तूं त्या पाड्याक तें मरूंक सोडताय जावं पर आमी मागण्यार संपून त्याच घडये कितें अवघड घडलें त्याच घडये कितें कोणाकी आमची गरज पडली हें सोडून तें करचें चड गरजेचें हें आमी साबार फावटी विसराता भाव बीन किंवा म्हजी भक्तीक कार्य हांवें मूग दिल्या शिवाय एपडी म्हाका जाल्लें मिसाच्या बलिदाना वेळार ट्रिनिटींत आसतना म्हाका सोसूंक जावना तोडवंक जावना हांवें मिसार दारा वयलें मिसाचें उस्तर काडलें वचून मागीर पोट कालीक आनी मागीर परतून मीस भेटयलें उक्त्यान सांगता तुमकां तोडवंक जावना तुमकां जावं पुरो हांवें अर्ध्यार मीस सोडलें म्हणून हें अर्दें मीस जालें म्हणून पण त्या वेळार कितें चड गरजेचें कोणी अवघडान सांपडला तक्षण स्पंदना म्हणटा आमी कन्नडांत स्पंदिसबेकु इमिडियेटली एक्ट तुर्त कर देखून तांकां जेजू म्हणटा तुमची वोंटांची सेवा मात्र काळजान तावन तुमचें कांय भायर येना म्हणटा तुमचें काळीज म्हजें जावन जायतें पयस आसा म्हणटा व्यर्थ ताणी म्हजें भजन करचें आनी त्या तोच म्हणटा असलें भजन असलें प्रार्थना व्यर्थ खंय
ताका मानवाना रोमाकारां बरोवन सांगता न्ही आवसो 12 वळी 1 सांपावल देवाक मानता तें बलिदान जावन तुमकांच तुमी भेटया म्हणून ऐका. तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकळटीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां. ताका मानतात असलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन पवित्र बलिदान आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पून दिया. न्ही कायद्यांक मनशांच्या रिती रिवाजांक मनशांच्या खंयच्या बोलावणेक तुमकांच तुमी एक जिवें बलिदान देवाक मानतात असलें बलिदान. देखून मिसाचें बलिदान वेळार आमी म्हणटा न्ही भावानो आनी भयण्यांनो म्हज्यान तुमचें बलिदान देवाक मानतात असलें जावं म्हूण तुमी मागात म्हूण कित्याक म्हणटात. काल एक सोय प्रमाणे आमी हांगा येवन मीस भेटयलें आमचो कायदो जालो आयचो वावर जालो म्हळ्यार न्ही. मानतात असलें बलिदान एक जिवें बलिदान. जिवें बलिदान म्हळ्यार त्या बलिदानाचो जीव आसाचे. देखून हांवें सांगलें पायट इज नॉट स्पिरिच्युअलिटी. स्पिरिच्युअलिटी म्हळ्यार आत्मीक बलिदान. आत्म्यान भरलायत न्हू आत्म्याची कृपा आत्म्याचें प्रेरण आत्म्याची सकत आत्म्याची फळां आत्म्याची देणी. हांवें सांगलां न्ही काल सांगलें म्हज्या शिकवण्यांत तुजें तें पवित्र आत्मा आसा गी ना गे म्हूण कशें कळटा. तुजें पवित्रपण तूं दाखयता म्हळ्यार जियेता जाल्यार मात्र तुजें तें पवित्र आत्मा आसा म्हणून कळटा. पवित्रपणाची जी देखून मागीर आमकां आयकोंक मेळटलें दुसऱ्या वचपाक खोटे फोन मेळ्ळे फोन तुमचे खाडा म्हणून जाकोब सांगता न्ही मनशाने दिल्ले देवा व्यर्थ तुमी म्हजें भजन करचें खरी शिकोवन म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. पळया न्ही देखून कोणाची शिकोवन तुमकां आयको मेळटा आनी काल संवसारीक कायदे रिती रिवाजो नियमां मालगड्यांत देंवन आयिल्ले तुमकां आयको मेळटा. हांगा जेजू सांगता तांचो अर्थ ना ताका कांय मोल ना. खरी शिकोवन म्हणून मनशांनी दिल्ले कायदे तुमी शिकयतात काय. पोर एक हांवें स्टेटसार वाचलें म्हाका तो शॉक जालो. एका ह्या जखन घाला सैतानाक धांवणूक पावरफूल सांत खंय कोण सांजुजे. हांवें सांगलें खंय आसा पळय पुस्तकांत म्हणून हांव चिंतूंक पडलो. सैतानाक धांवणसो व्हडलो सांत सांजुजे खंय. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार भाव भयण अर्थ आसा गे. मनशांनी केल्ले कायदे तुमी शिकयतात म्हणजे जेजू म्हणटा खंय पळयत पुस्तकांत खंय आसा. बदलाक म्हज्या नांवान तुमी सैतानाक धांवडायताल्यात म्हण जेजून सांगला. म्हज्या नांवान तुमी सैतानाक फरमताल्यात. देखून आमी तें गायता जेजूचें नांव कितलें व्हड नांव सर्ग आनी संवसारांत जेजूचें नांव. हय ताजें नांव जेजूच्या नांवान जेजूच्या नांवान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया जेजूच्या नांवान जेजूच्या नांवान सैतान सैत तें पळयत पुस्तकांत आसा. तें देवाचें उतार सांगता. बदलाक हांगा खरी शिकोवन म्हणून तुमी मनशान केल्ले कायदे ते दितात. मनशांनी केल्ले कायदे ते दितात. देखून देवाक मानवा जाल्यार मनशांचे कायदे पाळूंक न्ही तुका आनी म्हाका आमकां. देवाचे कायदे पाळूंक ताणें तुका आनी म्हाका आमकां विसला. देखून देवाचे कायदे पाळा. कित्याक मनशांच्या कायद्यांक कांयच फरक ना. माते वाचो शुभ वर्तमान वाचो 15 वळी 1 ते 3 पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 1 to 3. उपरांत जेरुजालेमांतावन थोडे फारिझेव आनी शास्त्री जेजू सरशी येवन ताका सवाल करी लागले. तुजे शीस आमच्या मालगाड्यांतावन देंवोन आयिल्ली रिवाज मोडतात कित्याक. परतान ताका विचारतात तुजे शीस मालगड्यांतावन देंवोन आयिल्ल्यो रिती रिवाज्यो कायदे मोडतात कित्याक. जेजू कितें म्हणालो. ताणें तांकां जाप दिली तर तुमी कित्याक तुमच्या रिवाजी पासत देवाचो उपादेश मोडतात. पळया कितलें बरें सवाल केलें. ह्या मालगड्यांच्या रिवाजी पासत तुमी कित्याक देवाचे कायदे मोडतात. कोणाचे कायदे पयले आयल्यात. मालगड्यांचे पुर्वजांचे कायदे की देवाचे कायदे पयले आयल्यात. एकच सवाल पुरो तुका आनी म्हाका आमकां. मालगड्यांत हांव देंवन आयिल्ले कायदे पयले आयल्यात की ह्या देवान दिल्ले कायदे पयले आयल्यात.
देखून जेजून कितें म्हणलें तांकां, कितें सवाल केलें, तुमी कित्याक, तर तुम्ही कित्याक तुमच्या रिवाजी पासून तुमी कित्याक तुमच्या रिवाजी पासत देवाचो उपादेश मोडतात. देवाचो उपादेश मोडतात. देखून जेन्ना म्हाका स्वता उगडापी जाल्यार खंयच्याच मनशांच्या कायद्यांक हांव लेखिना, खंयच्याच कायद्याचो गुलाम हांव न्हय. धैर्यान सांगता, कोणेय म्हजेर वत्ताड घालूंक सादत ना. देखून हांगासर ह्या जाग्यार मात तुमकां गुत्ता, मनशांचे कायदे आमी पाळिना, मनशांच्यो कितें म्हणटात रिती रिवाज आमी पाळिना, पण पवित्र पुस्तकांत कितें देवाक मानता तें आमी पाळटा. जावं पुरो कुटुंबाचें फेस्त म्हणून, मोतीसाहेबीचें फेस्त म्हणून मनशान केल्ल्यो रिती रिवाज जाता. पण हांगासर हांवें तुमकां सांगलां 3 दीस कुटुंबाचें फेस्त जावन सांगाता मेळोन आमी कशें देवाक मानवचें तें करूंक सोदता. तशें सारकें फेस्त म्हणून सगळें वर्सभर आमकां राखण सांबाळून आमच्या गरजान पावलें सगळ्या सरस्परा देवाक ताका वाक काडून नांव हाडून 3 दीस अर्गां दिवंक आमी खुशी व्हरता. निमाणे प्रेस्त शुक्रार शेनवार म्हण 3 दीस हांगासर सोम्या सांगाता सोम्याच्या जेवणांत मात सोम्याच्या जैतेवंत त्या ताज्या जैतांत मात्र न्हय पुना जिवात पोनाच्या भरवशांत आमी हांगासर सांगाता मेळटा. मात्र न्ही पेंतकोस्ताच्या परबेक म्हणून कशें शिसांक त्या पवित्रात्म्यान एकवट आयलें, तशें हांगा क्रिस्त आसवें क्रिस्तान बसयलेलो पवित्रात्मा आमी आपणावंक आनी त्या एकवटांत येवंक क्रिस्ताची जावन जिवंक आमी सांगाता मेळटा. तें न्हय आसतना रेका शुक्रार आनी शेनवार सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां पर्यंत देवाचें उतर कितें सांगता म्हणलें जाणा जावं देवा कितें मानता तें करूंक हांगासर आमी सांगाता मेळटा. हें सोडल्यार दुसरे खंयचे कायदे पाळूंक तुमकां हांगा आसा गी, मनशांनी केल्ले खंयचे कायदे पाळूंक हांगा कोणाक वत्ताड आसा गी, खंयच्यो रिती आसात गी, रिवाज आसात गी, कितें जाप दिली जेजून परत्यान वाचती वळ दुसरी वळ, तर तुम्ही कित्याक तुमच्या रिवाजी पासत देवाचो उपादेश मोडतात. देवाचो उपादेश मोडतात. बरें सवाल. हांगा कोणाक वयर धरलां ह्या पारिजेवानी साधुसेवांनी तांच्या रितींक रिवाजांक कायद्यांक नियमांक कानुनांक पुर्वजांच्या पुराय संस्कृतीक. आनी तिसरी वळ, देवान सांगलां तुज्या आवय बापयक मान दी आनी जो कोण आवयक वा बापयक शिरापता ताका मरणाची शिक्षा फावो. 8वी आनी 9वी वळ वास. ही पर्जा आपल्या वोंटांनी म्हाका होगलाप दिता. जेजू तांकां परत्यान सांगता, तुमी तुमच्या वोंटांनी मात्र म्हाका होगलाप दितात, तरी तांचे काळीज म्हजे तावन जायते पयस आसा. परत्यान जेजू म्हणालो तांकां, म्हजें काळीज तुमचें काळीज म्हजे तावन जायते पयस आसा. देखून तुज्या काळजांत जेजूक जागो दी. न्ही अनबावट्या मरे तुज्या वोंटांनी मनमाना केल्या पावना, मंत्रां गेल्या पावना. काळजांत तुज्या म्हज्या आमच्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये. आतां पाटये 8वी वळ. देवान दिल्लो उपादेश तुम्ही सोड सोडला आनी मनशान केल्लो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. फळ्यान गी हें उतार म्हजें न्ही. हांवें सांगल्यार थोड्यांक आतां राग येता, थोड्यांक बेजाराय जाता, थोड्यांक वो कित्याक अशें म्हणटा म्हण गी. हें उतार जेजून सांगिल्लें. ती 8वी वळ परत वास. देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोड सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी रावल्यात. मनशांनी केल्ल्यो रिवाज्यो. देखून आजकाल थोडे परतून फाटीं वचूंक पळयतात मनशांनी केल्ल्यो रिवाज्यो परत्यान जियो करूंक. आनी थोडे आमचे संस्थात तेंच करतले. तुका मुखार व्हरच्या बदलाक तुका फाटीं व्हरतात. नागरीक जाल्ल्यांक आमकां सिविलायज जाल्ले आमकां अनागरीक करतात, अनसिविलायज. भोशा वचून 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 आबासो काल येता गे म्हणून, पॅन्टां आनी शर्टां आनी चड्ड्यो वचून काश्ट्यो येतात गे म्हणून. सांगाचें पडटा ना जाल्यार आमच्या मतींत हें खंसान उतार. देवाक मानता तें कितें
देव खुशी व्हरता तें कितें, त्याचे उतार कितें सांगता तें करूंक तुका आमकां नाका नंगी. नवी वळ कितें म्हणालो मागीर, उपरांत मुंदारून तो म्हणालो, वय तुमच्या रितीरिवाजांचे संप्रदाय पाळचे खातीर देवाचे उपादेश हिकमतेन तुम्ही बगलेक दवरल्यात, देगेन दवरल्यात. देखून आज मनीस देवाक बगलेक दवरन, देवाचे उतार बगलेक दवरन, देवाचे रिती रिवाजो नीती आनी कितें नियमा कायदे उपादेश देगेक दवरन मनशान केल्ल्यो कायदे आनी रिती रिवाजो मुखार दवरनासात. पळयान कितले सत आसात. आज आमच्या मुखार कितें आसा, मनशान केल्लो संवसार, मनशान केल्ली पुराय मुखार दवरला आज आमी. आनी देवाचें सगळें देवाक सरी जालें सगळें देगेक दवरलां. खंयचे खंयचे नमने एक एकलो आज न्ही गे, ही फेस्तां ह्यो दाबाजो संभ्रम खंयच्या खंयच्या रितीन आचारशीता देवाक मानवान आतां करनासा. देखून तांकां जेजू सांगता कितें गरजेचें. 14वी आनी 15वी वळ 14 and 15. परत्यान एक पोटी जोम्याक लागीं आपोवन जेजू सांगी लागलो. आतां जेजू परत्यान तांकां सांगाता दवरता, सगळ्या जोम्याक सांगाता दवरता, ह्या साधू सेवांक ह्या पारिजेवांक तुमी आयकनाकात, तें करतात तें तुमी करिनाकात. बदलाक कितें सांगूंक खुशी व्हरता, ऐका तुमी सोमेस्त आनी हांव सांगता तें समजून घेया. हांव सांगता तें समजून घेया. देखून हांगासर जेजू कितें सांगूंक खुशी व्हरता तेंच आमी तुमकां समजूनच्या रितीन हांगा दिवंक खुशी व्हरता. हांव कितें तुमकां सांगूंक खुशी व्हरता तें समजून घेया. देखून हर एकल्यान हें आसा, म्हाका जेजू कितें सांगूंक खुशी व्हरता. केदाळे कोणी म्हाका कावन्सिलिंगा विचारल्यार ह्या दिसा सांगचें ना, जेजू तुका कितें सांगूंक खुशी व्हरता तें समजून घे. म्हजे अभिप्राय आनी कोणाचे अभिप्राय विचारना, तूं वाटेर पडनाका. हांगा जम्याक जेजू सांगाता आपोणान तांकां हेंच म्हणालो, कितें सांगलो, ऐका तुमी सोमेस्त आनी हांव सांगता तें समजून घेया. हांव सांगता तें समजून घेया. आनी तूं कितें सांगता, भायर तावन मनशाचे भितर वेता ते कसलेंच मनशाक मेळयना. मेळयता गी. साबार पोटी हांवें सांगलें न्ही गी, आमी कितें खाता तें आमकां मेळयना खंय. तें पोटा भितर येता आनी कितें मेळ्ळें आसा तें मेळ्ळें भायर घालता पोट. वय कितें पळया, कितें आमच्या कुडीक तें बरें न्ही, तें आमच्या कुडीच्या शिस्तेंत देवान तें निर्मिलां. आमी पियेतना बरें बरें पियेता, पूण तें पियोन आनी कितें मेळ्ळें आसा तें आमच्यो किडन्यो पुराय क्लीन करून तें मेळ्ळें भायर घालतात. आमी खाता न्ही बरें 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 खाता, आमच्या खाणांत कितें मेळ्ळें आसा या गरज नातलें आसा, खंयचें आमच्या कुडीक भलायकी जोडली ना, तें सगळें आमचें पोट आमची जिर्ण क्रिया सगळें तें भायर घालता. देवानच ती कितें म्हणल्यार निर्मिलां तें. देखून जेजू म्हणटा कितें तुज्या तोंडा भितर वेता तें तुका मेळयना. जावं पुरो थोड्यांक आमकां थोड्यांक खावंक आड व्हरता काल म्हणटात जायना. जावं पुरो कितें म्हणटात एक तरासो आसा न्ही गे, थोड्यांक मांस जायना, थोड्यांक मासलें जायना, थोड्यांक रांदय जायना आनी थोड्यांक खंयचें ओरोड येता जावंक पुरो, कित्याक आमच्या ल्हानपणांत आमकां जाल्ल्या अनुभवा वरवीं. पूण खंयचेंच कितेंच खा तूं, नॉन वेज का वेज का, तूं फळ वस्तू का या आनी कितें का, पूण जेजू म्हणटा कितें भितर येता तें तुका बादा करिना. पूण मनशांतावन भायर येता, कितें भितर तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. आतां साबार फावटी चिंतू पुरो मनशांतावन भितर गेल्लें खाण पुराय आमी खाताना बरें बरें खाता, भायर आयिल्लें पुराय मेळ्ळें म्हणून तें मेळ्ळें न्ही मनशाक मेळयता म्हळ्यार. त्या मेळ्ळ्यात आमी लोळल्या रे. आमी भितर तावन कसलें मेळ्ळें भायर येता म्हणलें जेजू सांगता 21 तावन 23 पर्यंत 21 to 23 भितर तावन कसलें सगळें मेळ्ळें भायर येता तें तुका मेळयता. कितें तें भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजांत तावन भायर सरता तें हें. काळजांत तावन, तुज्या मनांत तावन, तुज्या चिंतनांत तावन, तुज्या बोगनांत तावन, तुज्या तोंडांतल्या उतरांत तावन, तुज्या कुडीच्या विसव्याच्या करण्यांत तावन, तुजे भितर तावन भायर येता तें हें कितें
खोट्यो आलोचनो खोट्यो आलोचन ते सगळें हांवें सांगलें न्ही आमचें मौन समान जाल्यार सगळें सारकें समारता. तुजें म्हजें आमचें मौन नितळ आसा जाल्यार तुजें म्हजें आमचें जिवीत नितळ आसा. मौन म्हजें नितळ कर, चिंताप म्हजें निर्मळ कर. मौन म्हजें नितळ कर, चिंताप म्हजें निर्मळ कर. काळीज म्हजें खालतें कर, जिवीत म्हजें भोळें कर. काळीज म्हजें खालतें कर, जिवीत म्हजें भोळें कर. काळीज म्हजें खालतें कर, जिवीत म्हजें भोळें कर. म्हजें तें तेका भाव भयणीनो हांवें साबारपटी तुमकां सांगलां परत्यान हांव सांगता. सगळे मिस्तर म्हाका उगडाप जाल्यार सर स्वता म्हाका कळीत जाल्यात सर्गीच्या राजा विशयांत ह्या पवित्र पुस्तकांत. पूण मनशांची मौनां कितलो लोक आसा संवसारांत तितली मौनां आसात. ती मौनां पारखूंक मात्र आमकां जायना. मनशांची मौनां आसात पळय ती पारखूंक आमकां जायना, कोणा वरी जायना. कित्याक हांगा तेंच खोट्यो आलोचन्यो. देखून तो फिलिपिकारांक बरोवन सांग पावल म्हणटा न्ही की तुजें म्हणजे आमचें मौन सारकें जालें जाल्यार तुजें म्हणजे आमचें जिवीत सारकें जाता. फिलिपियन्स चॅप्टर 2:5 फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रां 2:5 तुमचें मौन क्रिस्ता जेजूचें मौन जावं. देखून हांगा देवाचें उतार दिवन आमचें एकच हें सगळ्यांची मौनां एक जायच एक. आनी कोणा म्हज्या मौना सारकें न्ही भियेनाकात, आनी कोणाच्या मौना सारकें न्ही. तुजें म्हजें आमचें सर्वांची सर मौनां कितें म्हणटा सांग पावल. तुमचें मौन क्रिस्ता जेजूचें मौन जावं. हां तितलेंच. ताज्या सारकीं मौनां, ताज्या सारकीं काळजां, ताज्या सारकें जिवीत तुजें म्हजें आमचें जाल्यार आमी आसा संवसारांत आसतनाच सर्गीच्या राज्यांत. देखून मौन नितळ जाल्यार मात्र आमच्यो आलोचन्यो सगळ्यो नितळ, आमची योजना सगळी नितळ, सगळ्यांक बऱ्याक पडचें तसलें. आतां नितळ म्हळ्यार तुज्या फायद्याक मात्र न्ही, सर्वांच्या फायद्याक, सर्वांच्या गरजांक पावचें तसलें जाता. नाजाल्यार तुजो स्वार्थ घेवन तूं आसा हांव म्हजें म्हाका म्हणलें म्हणटना तुजें मौन तुका सांगता, तुजें मौन तुका ती वाट दाखयता. पूण आमचें मौन क्रिस्ताचें मौन जाल्यार क्रिस्ताचो मोग कसो म्हाका येयलो सोड तुका येयलो न्ही गी आसा गी. हाच्या पयल्यान सांगलां अपोस्तलाच्या कृत्यां 10:34 Acts chapter 10:34 देवा थंय पक्षपत ना म्हणटा देवाचें उतार. ऐका तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें, देव पक्षपाती न्ही. देखून तुजें म्हजें आमचें मौन क्रिस्ताचें मौन जाल्यार मात पक्षपात ना. तो व्हड वो ल्हान, तो ग्रेस्त वो दुबळो, तो पयलो वो आतां आयिल्लो ना. कित्याक जेजून त्या ओपान सांगलां न्ही गी सकाळीं कामाक आयिल्लो 9 वरार आनी थोडे आयिल्ले 5 वरार. सगळ्यांक सकाळीं आयिल्ल्यांक सट दिल्लें, संजेर आयिल्लें उणें दिल्लें गी. कशें दिल्लें? क्रिस्ताचें मौन म्हळ्यार हें. देखून आमी हांगा आसले आमी कित्याक सगळें आसले सगळें वांटून जेवता, वांटून खाता, वांटून दिता. क्रिस्ताचें मौन म्हळ्यार तें. देखून आज हें गरजेचें भाव भयणीनो. नाजाल्यार आमच्या मनांतल्यान उप जातात कितें खोट्यो आलोचन्यो, भितरल्यान भायर सरतात कितें एक खोट्यो आलोचन्यो, प्रद्वार, अनैतीक संबंध. देखून आमचो संबंध एकेकल्या कडेन एक रितीन जाता. आनी चोरी देखून म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो, तो जाल्यार उपाशी मरो. चोरी, खून, व्यभिचार, दुडवास, खोटेपण, कपटीपण, बास्कळपण, मोसोर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण. सर वायटच. तुजें तें म्हजें तें आमचें तें अंतलें खंयचें एक आसा जाल्यार आमचें तें आसा मेळ्ळें. संवसाराचें पिशेपण तुका आसा जाल्यार, ह्या सोरची सोय तुका आसा जाल्यार, ह्या एक नमूने पळोवचें कितें मौन तुजें जाल्यार, ह्या दुडवास पयशांचो वर बसो जाल्यार, ह्या खाणाचो वर बसो जाल्यार, ह्या कापाटीपण, सर ताचें खोटेपण, अनैतीक संबंध सगळें आसा हांगा.
म्हळ्यार सर्त कितें भितर तावन येवचें स्वार्थ अहंकार गर्व हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता तेदो आमी सोम्याचे एकवटान ना तेदो आमी संवसाराक लब्धोन आसा संवसाराक आमी गुलाम जावन आसा आनी हें सर कितें म्हणटा 13वी ओळ 23वी ओळ ही सर वायटां मनशाचे भितर तावन भायर सरता वायट भितर तावन येता देखून ताणें सांगलां वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका बेश्टेंच तिकांतारा येवनात भाव भयणो कितले आमी जेजूक लागीं जाता तितले आमी नितळ जाता मात्र न्ही आमी पवित्र जाता मात्र न्ही आमचे भितर न्हू बोऱ्यांतलें बोरें भांडारांतलें भायर काडटा आमी तें आमचें कळटा आमच्या जिवितांत कळटा कोणे देवाचो स्विकार करून देवाच्या मोगान भरल्यांत तांचेतून बोऱ्यांतलें बोरें भायर येता कोणें सांगची गरज ना तें दिसून येता आमच्या उलोवण्यांत तें दिसून येता आमच्या करण्यांनी तें दिसून येता आमच्या सेवेंत तें दिसून येता आमी एकामेका दाखोवच्या त्या मोगांत दिसून येता आनी येजय बाबा ना जाल्यार आमी कितेंय म्हळ्यार खंयी आसल्यार किंवा दिवडले पदवेर आमी रावल्यार कांय फरक पडना आनी अशें जायचें जाल्यार असलें जिवीत तुज्यान म्हणजे आमचें जायचें जाल्यार तुजें म्हणजे आमचें मौन नितळ जायचें मात्र तुज्यान म्हणजे आमचें कितें चिंता पळय देवाक मानवालें जायचें तुजी म्हणजे आमची उतरां मोवाळ्याचीं जायचें तुज्यान म्हणजे आमचें काळीज मोगान भरत जाय आनी आमी कितें करता तें देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर आनी पेल्याच्या मोगा खातीर आमी करीत जाल्यार आयच्या पयल्या वचपांत द्वितीय नियम आनी अवस्वर 4 वळी 1 ते 8 कितें म्हणटा वयर कितें बरयलां द्वितीय नियम अवस्वर 4 वळी 1 ते 8 कायदो पाळूंक कायदे पाळला आनी कोणाचे कायदे पाळला न्ही संवसारी कायदे संवसारी कायदे पाळूंक तुका आनी म्हाका आमकां उलोव दिवं ना बदलाक आमी वचता ते मागीर गालात घरां पयल्या पत्रांत अवस्वर 4 वळ 9 अंदा गलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 9 and 10 पूण आतां तुमी देवाक वळखूंक पावल्यात देखून देवाक वळखल्या उपरांत आमी देवाचे कायदे पाळीत जाय आतां तुमी देवाक वळखूंक पावल्यात वा सोमा सांगचे जाल्यार देवूच तुमकां वळखला देवूच तुमकां वळखला कशें तर तुमी परत्यान त्या आसक्त आनी बिकाड्या मूळ तत्वां म्हणटा देवाचे उतार परत्यान देवाक वळखल्या उपरांत देवाचे उतार सत म्हणून कळीत जाल्या उपरांत कित्याक तुमी परत्यान त्या आसक्त सकत नातलेल्या आनी बिखारड्या मूळ तत्वांक पाटी परतोन तांची साकरी करूंक आशेतात पळय न्ही पाटी कित्याक परतात तुमी त्या पुर्वजांक तांकां पुरलां आनी तांचे सगळें तांणी कितें केल्लें सगळें पुरलां नाका गरज ना आमकां आतां कितें उरलां तुका आनी म्हाका आमकां जेजू तें जिवीत तुका म्हाका हांसूंक येता थोडे पुटी हें पुराय आमी ल्हान आसतना आमकां आमच्या कडल्यान करयल्लें पुराय आतां निजय की म्हाका हांसूंक येता सकाळी सकाळी उठून वचो फुलां हाडा 8 दीस मात फुलां कोणा कोणी मेळनातल्या कोणा कोणाची सोर हाडा नाजाल्यार कोणा कोणाची प्लेटींत आली ती सोर न्हू दवरा कळ्ळें हें पुराय पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां कळटा देवाक तीं फुलां नाकात हे मोरी की तुजी फुलां नाका तुझा एक फूल स्वीकार कसो मी हें फूल जिनेन म्हज्या सुखाचे दोळेन पडोवन वेच्या पळय करतो तें तुज्या तुवें आनी हांवें आमी जायचें एक फूल देवाक मानवचें आत्तां थंय वसलें कोटेशन when your children are young speak to them about God and when they grow up speak to God about them तुजीं भुरगीं ल्हान आसतना भुरग्यांक देवा विशयांत कळय आनी तुजीं भुरगीं व्हड जातना देवाक तुज्या भुरग्यां विशयांत कळय पळय तूं कितलो अर्थ आसा पळय तुजीं भुरगीं ल्हान आसतना तुज्या भुरग्यांक देवा विशयांत शिकय आनी तुजीं भुरगीं व्हड जातना देवाक तुज्या भुरग्यां विशयांत कळय बदलाक आमी संवसाराक तांकां संवसाराच्यो रिती रिवाज पाळूंक खाली पयल्या कुंभाराची नेसान पळया पयल्या कुंभाराची नेसान अर्थ आसा तातूंत
पहिल्या कुमगारा तुवें नेसली ती नेसान तितली पोर जळटा जाल्यार 2 जाल्यार आनी कितें म्हणटात दुसरो खंयचोय काडल्यार ना तितली कितें म्हणटा आयबा वेने काता वेने नितळ म्हळ्यार निर्मळ जाल्यार तुजी मुखली ह्या भितरली जिणी कित्याक त्या वस्त्राक सरी करून जिवंक शिकयनात. तुजें मोन नितळ, तुजें काळीज नितळ, तुजें उतार नितळ, तुजें चिंताप नितळ, तुजी जिणी नितळ म्हण कित्याक शिकयनात. देखून आज आमकां साम विचारीत जाय भाव भयण. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांत 16:7 सांगता न्ही देव पळयता तशें मनीस पळयता तशें देव पळयना म्हणटा देवाचें उतर. 1 Samuel chapter 16:7. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें ताचे रूप वा ताची उंचाय पळय नाका, ताची उंचाय पळय नाका. कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना. कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. एस पयलो कुमगार जाल्यार भुरग्यांक पयल्या कुमगार तांकां बरें धवें न्हेसून वसा म्हूण सांगा, बरें करून येता सगळें धवें घाल. दुसऱ्या हप्त्यांत आयतार तेंत घालून वसा म्हळ्यार येता ते पळया. सोमार चिंतून पळया दुसऱ्या आयतारा दुसऱ्या दिसा तांकां मिसा वचूंक आसा तेच मुस्तायकी 2 मुस्तायकी घालून येतात गी पळया, वचूंक ती तयार आसात गी पळया. तांकां जाय फॅशनाचें, तांकां जाय टायट जिन्स, तांकां जाय टायट टी शर्ट, तांकां जाय टायट टी शर्ट, तांकां जाय टाकींग आनी पुराय. देखून आज अर्थ नातले नाका भाव भयणीन. देखून हांगा कायदे पाळूंक देव उलो दिता. ऐका कितें बरयलां वयर कायदो पाळूंक आपोवणे. कायदे पाळूंक आपोवणे. आनी आतां हे इस्रायेला तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आज दिता ते कायदे. जिवंत उरास तर आनी सरस्परान तुमचे खातीर झुजात जेतर ह्या सरस्परान तुमकां जैत जोन दिजे तर हांव दिता ते कायदे पाळा. आजुनी तुका आनी म्हाका आमकां ते लागू जातात. आमी जियेज तर सरस्परान आमचे खातीर झुजा जाय तर मात्र कितें बसलां तें तुज्या आनी म्हज्या आमचें स्वाधीन जाय तर आमी ताचे कायदे पाळी जाय. कशें भुरग्यांक शिकच्या भुरग्यांक आवय बापाय सांगतात न्ही गी तुवें बरें करून शिकून बरें मार्क्स काडल्यार हांव तुका हें दिता म्हणून. दिता म्हणल्या उपरांत तो भुरगो या तें भुरगें तें जोडच्या खातीर शिकता गिना, दीस रात शिकता गिना, बऱ्यांतले बरें मार्क्स हाडटा गिना, बऱ्यांतले बरें रिजल्ट हाडल्या उपरांत म्हाका हांगा भोवमान कितें तें डॅडीन बसलां तें म्हाका मेळटा म्हणलें एक बरो सोदोवन शिकता गिना. आनी हांगा देव इस्रायल प्रोजेक्ट तेंचो सांगता हांवें बसयलो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव दिता ते कायदे आज्ञा तुमी पाळी जाय. जें कितें हांव तुमकां फरमायता तें तुमी ताका कांयच सडीत मेळयनासता वा कांयच उणें करिनासता पाळूंक जाय. देखून देवाच्या कायद्यान कांय मेळोंक ना, कांय तातूंत सट्टी कुटसूंक ना, ह्या दिल्ल्यान तें कळवूंक ना. आमी वाचता न्ही रेवलेशन चॅप्टर 22 वर्स 18-19 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 22 वर्स 18-19 उगडापणच्या बुकांत आवस्वर 22 वळ 18 आनी 19 वास. आनी आतां ह्या पुस्तकांतली प्रवाद उतरां आयकतल्या हर एकल्याक हांव 17 सांगता. कोणी ह्या उतरांक सडीत उतरां मेळयत जाल्यार पवित्र पुस्तकांतल्या उतरांक आनी कोणी सडीत उतरां मेळयत जाल्यार देव ताचेर ह्या पुस्तकान वर्णिल्ली खरगां धाडटलो. कोणी देवाच्या कायद्यांक आनी कुडसून आनी तांचे कायदे दिते जाल्यार ह्या पुस्तकांत बरयलेलीं खरगां धाडटलो. कोणी ह्या प्रवाद पुस्तकांतली खंयचीय उतरां खाण सोडीत जाल्यार जर हातूंत बरयलें थोडें आसा हें गरजेचें न्ही आमकां नाका म्हण कोणी खाण सोडतीत जाल्यार देव ताचे ह्या पुस्तकान वर्णिल्ल्या जिविताच्या रुखांत आनी पवित्र शारान भागीदारपण कायदे मोडूंक शिकयतल्यांचें नांव त्या जिविताच्या पुस्तकांत तावनी देव काडून उडयतलो. देखून हांगा कितें आमी जाणा जायचे देवाचे कायदे पाळूंक शिकया न्ही मनशांचे कायदे. मनशांचे कायदे मोडल्यार कांय फरक पडना पण देवाचे कायदे मोडी नाकात. हांवें हाजे पयले तुमकां सांगिल्लें संवसारांत आसलेल्या लोकांनी 99% लोकांनी मदर तेरेसान म्हणलें वतारी
संवसारांतल्या 99% वोट घालून एबॉर्शन घालून गर्भपात करयेत म्हळ्यार देवा मुखार तें सारकें जायना. संवसारांतल्या 99% लोकांनी वोट घालून गर्भपात इज ओके, एबॉर्शन इज ओके, ताका सही घाल्यार देवा मुखार तें सारकें जायना. देखून कोणीय मनशान देवाचे कायदे मोडून तांचे कायदे वयर धरूंक सादत ना. देखून तांकां कितें म्हणलो पाटये हेच्या पयल्या वाचपाक, जें कितें हांव तुमकां फरमायतां, जें कितें हांव तुमकां फरमायतां तें तुमी ताका कांयच सडीत मेळयनासता वा कांयच उणें करिनासता पाळूंक जाय. आनी सर्वेस्परात तुमच्या देवाच्या आदेशा प्रमाणे जशें हांवें तुमकां फरमायलां तशें तुमी चलोवंक जाय. ताणें फरमायलां तशें आमी चलोवंक जाय. देखून देव कितें फरमायता आमी वाचता न्ही अपोस्तलाच्या पुस्तकांत 4:19 जेन्ना शेसांक तें कळीत जाता ते कशें उलयतात, धैर्यान उलयतात पळय. Acts chapter 4:19. पूण पेद्रून आनी जुआंवन तांकां जाप दिवन म्हळें, देवा मुखार खंयचे सोमा, देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे सोमावे. पळय बेस्टन्स न्ही. जेजूक मेळच्या पयलें, जेजूक वळखोवच्या पयलें, जेजूक सोमी सोडून आमी स्विकार करच्या पयलें तांणी तेच कायदे पाळिल्ले. पण आतां पेद्रू आनी जुआंव कितें म्हणटात, देवा मुखार खंयचे सोमा, देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे सोमावे. देखून देवाचे उतार सांगता भाव भयणी, भिरांत नासतना हांव तुमकां काण दिता. सांगलें मात्र न्ही. त्यात आवाजवर 5:29 Acts chapter 5:29 कितें म्हणाले, तुमकां न्ही, तुमचे कायदे न्ही, आमी देवाक आनी देवाचे कायदे आमी स्विकार करता म्हणटा. ऐका पेद्रू. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जाप दिली. पेद्रू सांगता हेर धर्मदूतांनी धैर्यान जाप दिली, आमी देवाक काळजाय मनशांक न्ही. पळया देखून साबार जाणांनी म्हाकाय हांगा ह्या संवसारांत म्हणल्यार सुद्दां हाका काल जायना, ताका काल जायना, वडिलांक काल जायना. हांगा देव पेद्रू कोणा काल जाल्लो, धर्मदूत कोणा काल जाल्ले. कितें म्हणालो पेद्रू, आमी देवाक काळजाय मनशांक न्ही. देखून मनशांच्या कायद्या प्रमाणे तुमी जाणात म्हाका जायतें आडवरलां न्ही. मनशांच्या कायद्या प्रमाणे फादर जेरीक जायतें आडवरलां, मिसपेटोंक आडवरलां, या देवाचें उतार प्रगट करूंक आडवरलां, या सोम्याची सेवा करूंक आडवरलां, या आयल्या लोकांक मागण्यांत सोलोन व्हरूंक आडवरलां न्ही. मनशांच्या कायद्या प्रमाणे. पण देवाच्या कायद्या प्रमाणे पेद्रू कितें म्हणालो, आमी देवाक काळजाय मनशांक न्ही. देव बरें आयकतल्यां किल्ले गुळगुळू जाता. पण सत भाव भयणी. देखून सांग पाटी हेच्या पयल्या वाचपाक 5वी ओळ, मागीर उपरांत 3री ओळ. जें कितें हांवें बालपेयोरान केलां तें तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी पळयलां. सर्वेस्परा तुमच्या देवान बालपेयोराच्या सर पाटलावदारांक तुमचे मदले काडून नाश केल्यात. देखून कोण देवाच्या विरोध आसा तांकां देव काण नाश करता. तूं देवाक विश्वास रावल्यार, तूं देवाक ताज्या उतरांक, ताज्या कुशेक, ताज्या कायद्यांक, ताज्या उपादेशांक विश्वास रावल्यार तुज्या दुस्मानांक तो धांवडयता. कशें बालशहरांत ताणें केलें तशें. कितें केलें ताणें बालपेयोरांत, तुमच्याच दोळ्यान पळयलां. जें कितें हांवें बालपेयोरान केलां तें तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी पळयलां. सर्वेस्परा तुमच्या देवान बालपेयोराच्या सर पाटलावदारांक तुमचे मदले काडून नाश केल्यात. बालपेयोराच्या सर पाटलावदारांक तुमचे मदले खाण उडयल्यात आनी तुमकां नितळ केल्यात, विंगड केल्यात, पवित्र केल्यात. देखून आज हें गरजेचें. हांव पळय आमच्या भोंवतणी जायते लोक आसा तांचे तांचे पाळटात, पूण तुका आनी म्हाका आमकां तें पाळूंक न्ही. कितें सरस्परा मांडटा तेंच पाळूंक. तुका आनी म्हाका आमकां विसलां नमियारला. हांवें सांगलां न्ही जोशुआच्या बुकांत आनी ह्या वस्वर 26 ओळ 14-15 जोशुआ तांकां सांगता न्ही कितें सांगता ऐका. देखून आतां सर्वेस्पराक भियोन चला. सरस्परा भियोन चला आनी संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. देखून सरस्परा भियोन चला, संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी आनी इजिप्तान स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा. पळय सांगता न्ही जोशुए, तुमच्या पुर्वजांनी स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा. आतां सांगता हांव जोशुए बरी, तुमच्या पुर्वजांनी स्तुती केल्ल्या सांता सांतेने पयस करा.
आणि सर्वेस्पराची सेवा करा. सर्वेस्पराची सेवा करा. सांगूंक भिरांत की म्हाका कित्याक भिरांत? जोशवान सांगलां खंय, पेद्रून सांगलां खंय, जेजून सांगलां खंय, कित्याक सत प्रकट करून तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक भिरांत? तुमच्या पुर्वजांनी पुजा केल्ल्या देवांक तुमी पयस करा आणि सर्वेस्पराची सेवा करा. सर्वेस्पराची सेवा करा. आणि पूण तुम्ही सर्वेस्पराची सेवा करिना आनी जाल्यार कदाळ तुमकां तत्त काठान पडोंक जाय. सर्वेस्पराची सेवा करूंक तुमकां नाका तर कोणाची सेवा करूंक तुम्ही कुशी कोणाची व्हरतात सेवा करूंक तुमी कुशी व्हरतात? म्हूण आज निर्धार करा. आजच निर्धार करा. कित्याक? तुमच्या पुर्वजांनी तुमचे मुखार 3 विंसवणी आसात. तुमच्या पुर्वजांनी केल्ल्या त्या देवांची सेवा करूंक जाय की या हांगासर आयिल्ल्या अमोरितांच्या देवांची सेवा करूंक जाय की या सरस्वतीची सेवा करूंक जाय की म्हणलो निर्णय आजच करा म्हणटा. ऐका, तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवांची वा तुम्ही आता वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवांची म्हज्या आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. आमच्या भोंवतणी असलीच परिस्थिती आसा भाव न्हू. पुर्वजां देवान आयिल्लें आसा आनी आमच्या भोंवतणी जायते जाण अनबावटी केल्लें आमच्या दोळ्या मुखार आसा. पूण हांगा जोशुवे कितें म्हणटा? हांव आनी म्हजें घराणें, म्हज्या आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें म्हजें आनी तर म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा आमी करतले. सर्वेस्पराची सेवा करतल्या. देखून देवाचो आशिर्वाद जाय जाल्यार देवाचे उतार पळा, नाका जाल्यार तुमची खुशी. फारी जेव्हा बरी काली बायल्यान मात नितळ जाय जाल्यार जाया. भितर जावन येता तें मेळ्ळें कोटें कितें करता आमकां कशें नाश करून उडयता म्हणल्यार आतां कळटलें आमकां. उपरांत सो त्या वळीन जावन पूण तुमी सकट सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विश्वासी रावल्यात देखून तुमी आज जिवंत आसात. म्हळ्यार देवाचे उतार सांगता आमी विश्वासी रावल्यान देखून आमी जिवंत आसा. आमी विश्वासी रावल्यान देखून आमी भलायकेंत आसा. आमी विश्वासी रावल्यान देखून आमी सेवेंत आसा. आमी विश्वासी रावल्यान देखून क्रिस्ताची म्हणल्यार सांगात एकवटांत आसा. वा, आमी विश्वासी रावल्या वरवीं. आनी कोणी विश्वासी रावनात देवाच्या सेवेत तावन पयस वतात, ताज्या मोगातान पयस वतात, एकवटांतान पयस वतात, उजवाडांतान पयस वतात, जीव ते म्हणटात होगडावन पयस वतात. जिवंत आसा कित्याक? हांवें सांगिल्लें तुमी करतात देखून. ती वळू ती वळ. पूण तुमी सकट सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विश्वासी रावल्यात देखून तुमी आज जिवंत आसात. देवाक विश्वासी रावल्या वरवीं आज आमी जिवंत आसा, सुटसुडीत आसा. आनी सर्वेस्परान म्हाका फरमायले प्रमाणे हांव तुमकां कायदे आनी नियम शिकयतां. तुमी स्वाधीन करूंक वेता त्या देशान तुमी ते पाळूंक जाय. जोश कितें म्हणटा? मैजे तांकां दिता. सोरेस्पर म्हाका सांगना तेंच हांव तुमकां सांगता. ताजे कायदे पाळूंक हांव शिकयता. देखून सोरेस्पर दाखयता त्या देशांत वता आनी हे कायदे तुमी पाळीत जाय. ते सत्रायेन पाळा आनी अशें तुमची जाणवाय आनी बुदवंतकाय राष्ट्रांक दाखया. त्या थळां आमी बुदवंत जाता. ओके, देवाचे कायदे पाळिल्ल्या वरी आमी बुदवंत जाता. देवाचे कायदे पाळिल्ल्या वरी जाणवाय मेळटा. आमी वाचता न्ही किर्तन 119 आनी वळ 104 Psalm 119 verse 104. तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळ्ळी म्हणटा दावीद रे. पळय आयका, तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा. पळय न्ही, आज सरस्वती कायदे पाळिल्ल्या वरवीं जाणवाय भाव भयणीनो. आपच्यान आमकां जाणवाय येना. देवाचे उतर वाचून ते आमी नियाळ करन ताका आमी पाळिल्ल्या वरवीं स्विकार केल्ल्या वरवीं कितें वाचलें? तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा. कालच एकलें आतां तें बीकॉम जावन बीकॉम करता करता CA करनासता तें भुरगें. ताका आतां भिरांत कितलेंय वाचल्यार ताका भिरांत बरोवंक सकाना. ताणें आवय सांगलें फादर मम्मी म्हाका भिरांत दिसता. आवय टिचर तिणें म्हजे नंबर दिले आनी फादर जेरीक फोन करून उलय म्हणून. तेन्ना हांवें सांगलें ताका तूं कितलेंय शिक, तुजी कितलीय जाणवाय आसूं दी, जर तर ती जाणवाय सरस्परातावन येना तुवें कितलें शिकून कांय फायदो ना. मागीर ताका हांवें सांगलें सेराकाचो बुका वस्वर 1 वळ 1 तावन सगळो वावस्वर सदांय वाच म्हळ्यार हांवें कितें बरयलां? पयली वळ तूं वाच सेराकाच्या बुकांत वावस्वर 1 वळ 1. सगळी जाणवाय देवातावन येता. ती सासनाक ताचे सवय आसा म्हणटा देवाचे उतार. देखून हांगा तूं देवाचे कायदे पाळटना, देवाचे उपदेश पाळटना कितें वाचलें तुवें? आमी जाणवाय जोडटा. जाणवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या
खोरपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा जानवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या खोरपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा. आता इतल्या वर्सां 26 वर्सां 26 वर्सां हांव देवाचें उतर ह्या प्रमाणे दिवनूच आसा आनी हर एका शिकवणेंत तो तुमी पळयतात आयकतात. ही सर्गीची जानवाय, ही दैवीक जानवाय हांवें कशी आपणायल्या. कोणें म्हाका डावनलोड करून दिल्या गे हें देवाचें उतर वाचून आनी आयकन तें उतर जितलें पळोवंक जाता देवाक मानवाच्या रितीन पळयल्यावर ही जानवाय, हर एका रितीची जानवाय. आनी कितें वाचलें तुवें आत्तां पयलें वाचपांत ते सत्रायन पाळा आनी अशें तुमची जाणवाय आनी बुदवंतकाय राष्ट्रांक दाखया. कालच हांवें वाचलें. आतांचो चीफ मिनिस्टर तो भुरग्यां सांगता पोर आसलो, भुरग्यां सांगता एकलो भुरगो म्हणलो तूं चीफ मिनिस्टर साहेब आमच्या भुरग्यांक सांगता तूं आमचे बरीच आसाय म्हणटाना आतांचो चीफ मिनिस्टर म्हणलो या आय एम CM आनी यू नो वॉट इज CM मिन्स कॉमन मॅन म्हणलो. बरें बरें उतर आयलें ताच्या तोंडांत. आय एम CM आनी वॉट इज CM कॉमन मॅन. आनी ताजें काल एक हांवें आयकलें आजकाल पयशांक मोल ना, तुज्या ग्रेस्कायक मोल ना, तुज्या पदवेकी मोल ना. आजकाल कितेंय तूं करूंक शकता जाल्यार जानवाय वरवीं मात्र तें साध्य म्हणलो. आतांचो चीफ मिनिस्टर बोम्माय कोणाक जानवाय आसा तो मात्र खरेंच ह्या काळार संवसारांत कितें तरी बरें करूंक शकता. जानवाय आनी कोणी बरें करूंक शकना जाल्यार राजकीयांत आसल्यार तांकां जानवाय ना, आरुमूर येनातल्यांक आमी वोट घालून तांकां वयर येयला. आनी भायल्या गांवांनी तशें न्ही, आमच्या युरोपांत आनी भायल्या गांवांत तशें न्ही. शिकल्ले मनीस न्यूझिलंडाची एकली प्रायम मिनिस्टर तुमी तिचे विशयांत आयकल्या पुरो लेडी एक स्त्री पळोवंक कसकत पूण ती तिजे एक कदें एडमिनिस्ट्रेशन पळयल्यार सगळो संवसार. हांवें आयकलो तो विडियो सगळ्यांनी म्हणा थोड्या दिसांक तिका आमच्या देशाक प्रायम मिनिस्टर जावन धाडा म्हणून. म्हळ्यार तितली देवबिरांतीन ती भरल्या, ती जानवायांनी भरल्या. आज हें गरजेचें बाब आनी कसली जानवाय. ह्या सर कायद्या विशान आयकून लोक म्हणटलो हे उरते परजेक आसलेली जाणवाय आनी शाणेपण हेर खंयचेच परजेक ना. वैगिनिंगी पळय आतां संवसारांत कितें पळय म्हळ्यार इज्रायलाक आसली म्हळ्यार इज्रायलायट्स म्हणटा आमी इज्रायली तांकां आसलेली जानवाय संवसारांत कोणायकी ना. तुमी सारकें विडियो पळयला जाल्यार हें पुराय इंटेल चिप्स आनी कंप्युटराचें पुराय सोदून काडिल्लें कोणें. आतां जाल्यार बऱ्यांतले बरें वखदां सोदून काडटा कोण, बऱ्यांतली बरी टॅक्नॉलॉजी सोदून काडटा कोण. पुराय ल्हानसो देश जाल्यार सगळें बाह्य आकाश म्हणटा आमी स्पेसाक वेच्यांनी पुराय स्पेस प्रोग्रामांनी केलां कोणें. आनी तूं कितलें सत आसा भाव भयणीनो. लोक तुवें पावतलो हांकां आसली जानवाय कितें वाचलें हे वर्ते परजेक आसलेली जानवाय आनी शाणेपण आनी हांकां आसलें शाणेपण हेर खंयचेच परजेक ना. कोणें दिल्या ती जानवाय. आमी सर्वेस्परा केदाळा उलो मारल्यारी तो आमचे लागींच आसा. कोणांनी कायदे पाळटले ताजे उपादेश पाळटल्यांक कशें भुरगीं पळय आवय बापाचें उतर आयकतलीं, कोण पळय आवय बापायक विश्वासी रावल्यांत विदेश जावन रावल्यांत केन्नाय त्या भुरग्यांनी उलो मारला आवय बापूय तांकां धांवन वतात आनी वेंगेन घेतात, पटलोवन धरतात, तांच्या गरजान पावतात. तशें केन्नाय उलो मारल्यार तो तुज्या गरजान पावोंक तुका तयार आसा. देखून हांवें सांगलें उलो मार देवाक तुज्या लजे नाका न्ही दुबळी कायेंत धैर्य सांबाळ खावजे नाका. कोणाय लागीं भीक मागोंक तूं वचनाका. आपय ताका राखोन आसा तुका तो. आपय ताका राखोन आसा तुका तो. हांगा तेंच म्हणटा देवाचें उतर आमी सोरसपर केदाळा उलो मारल्यार तो आमचे लागींच आसा. सर्वेस्पर आमचो देव आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसा. ताजे कायदे पाळटल्यांक, ताजे उतार पाळटल्यांक, ताजी खुशी पाळटल्यांक देव लागीं आसा. देव तांचे सवें आसा, देव तांचे थंय आसा. हांवें सांगिल्लें न्ही तुमकां बेतलेमान जल्म जाल्ल्या वेळार गॉड विथ अस.
खुर्सार काढताना गॉड फॉर अस, पण आता जीवन जाल्लो जेजू गॉड इन अस. बेतलेमांत जल्मातना गॉड फॉर अस, इमॅन्युएल आमचे सांगाता. खुर्सार काढताना सॉरी विथ अस, आनी खुर्सार काढताना काढलो म्हजे खातीर म्हजे पासून, आमचे खातीर आमचे पासून, फॉर अस. पण आतां जाल्लो जीवन जाल्लो जेजू येवन जियेता तुजे थंय जाल्यार गॉड इन अस. ते जाल्यार तुका बघाजे म्हजो देव म्हजे सवें आसा, म्हजो देव म्हजे थंय आसा. एक सत. आनी हांव आज तुमचे मुखार दवरता त्या सगळ्या धर्मशास्त्राक समासम असलेले धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्या व्हड राष्ट्राक आसात खंयच ना भाव भयण, संपूर्ण. देखून हांवें सांगिल्लें आसा न्ही कितें म्हणलें तें, हें धर्मशास्त्र बदलूंक कोणाय वरवीं साधना, पूण हर एकल्याक बदलूंची सकत ह्या धर्मशास्त्राक आसा. ಈ ಧರ್ಮಶಾಸ್ತ್ರವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ, ಈ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಯಾರಿಗೂ ಇಲ್ಲ. ಆದರೂ ಎಲ್ಲರನ್ನೂ ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಈ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥಕ್ಕೆ ಇದೆ. सगळ्यांक बुदवंत काय जोड दिवंक, सगळ्यांक जनवाय जोड दिवंक, सगळ्यांक नवें जिवीत जोड दिवंक, सगळ्यांक सर्गीचें राज जोड दिवंक ह्या पवित्र पुस्तकाक साध्य आसा. कित्याक असलें धर्मशास्त्र कितें वाचलें तिणी मानी वळ 8वी वळ, हांव आज तुमचे मुखार दवरता त्या सगळ्या धर्मशास्त्राक समासम असलेले धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्या व्हड राष्ट्राक आसात. व्हड राष्ट्रांत देखून तो सगळ्या संवसार, आख्ख्या संवसारार मॅक्झिमम नंबर ऑफ प्रिंट जाल्ले धर्मशास्त्रान आसा पवित्र बायबल. आनी प्रिंटींग प्रेसान ते पयलें प्रिंट जाल्लो एक बूक जावन आसा पवित्र पुस्तक. जाणात गे तुमी, प्रिंटींग प्रेस सोदून काडल्या उपरांत पयलो प्रिंट जाल्लो पुस्तक जावन आसा पवित्र पुस्तक बायबल. मात्र न्ही, पवित्र पुस्तक आमचे पवित्र बायबल प्रिंट जाल्ल्या तितले ह्या संवसारांत खंयचेच बूक येदोळ प्रिंट जावंक नात. कितलें सत आसा पळया. असलो धर्मशास्त्र दुसरो खंयचोच ना. देखून जाकोब आज आमकां सांगता न्ही, उत्तम देणे, बऱ्यांतलें बरें देणे स्वर्गांत हांव देंवन आयलां. जेम्स चॅप्टर 1:17 तावन ऐका 27. हर एक उत्तम दान, देखून तुका आनी म्हाका आमकां सरस्वती मेळटा उत्तम दान, आनी हर एक संपूर्ण देणे. तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा सरस्वती संपूर्ण देणे, संपूर्ण कायदो, संपूर्ण उपादें, संपूर्ण रीत, संपूर्ण रिवाज, संपूर्ण नीत, संपूर्ण सत, संपूर्ण मोग, संपूर्ण उजवाड, सगळें संपूर्ण, संपूर्ण, टोटली, एब्सोल्युटली, कितें म्हणटा संपूर्ण, फूल. खंय थावन येता? सर्गीन तावन येता. सर्गीन तावन येता. सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन तें देंवोन येता. देखून हांवें सांगलें न्ही बाबा, फाटल्या 26 वर्सांत वो एक बूक सोडल्या खंयचोच बूक वाचूंक हांव वचना. ना काणये बूक, ना न्यूज पेपर, ना कोणें बरयल्ले कितलेय बूक आसल्यार आमी आतां बरोवचें सोडलां, बरोवंक हांव वचना. कित्याक म्हळ्यार कोणाक वाचूंक जाय जाल्यार वो पुस्तक वाचा, परत्यान परत्यान वाचा. धर्मशास्त्राचें पुस्तक तुमच्या आमी वाचता न्ही जोशुआच्या बुकांत वचवरी 1:8 आनी 9. जोशुआ चॅप्टर 1:8 and 9. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक, धर्मशास्त्राचें पुस्तक सदांच तुज्या वोंटांचेर दवर. तांतू बरयलां तें तुवें सत्रायेन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. पळय ताचें ध्यान कर. आनी तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सुफळ जातलो. पळयलां तुका सुफळ जावंक जाय वो एक पुस्तक पुरो, खंयचोय बूक नाका. पूण आमी चॅकबूक, पासबूक आनी खंयचो बूक तो बूक मुख्य आमी चिंता न्ही. वो बूक आसल्यार दुसऱ्या खंयच्याय बुकाचेर तुवें नदर घालची गरज ना. देखून तो जाकोब कितें म्हणटा, संपूर्ण देणे खंय तावन येता? सर्गीन तावन येता. सगळ्या उजवाडाचें मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन तें देंवोन येता. त्या बापा थंय बदलावण ना, बदलावण्याची सावळी सांगता. देवा थंय बदलावण ना. देखून देवाचे कायदे कानून रिती रिवाज कांयच बदलना. तुकाय त्योच म्हाकाय त्योच. हांवें सांगलें जेसो मी जेसो तस्सो, काल आज तस्सो, सदां काळ तस्सो, आतां आनी सदां. सोमी जेसो तस्सो,
काल आज तस सदां काळ तस आतां आनी सदां. देखो हे देवाचे उतार म्हणले आसा पळय, आदीं थावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर. सतमन भावा सतमन भयणी उतार आयकून हांसून जिये. देखून हांस हें गरजेचें बाबून. हांव तूं आपुट्ट सत हें देवाचे उतार पाळटलें. हाजे पयलें सांगलां गलातकारां पयल्या पत्रांचा वसवर 5:18 हें उतार पाळटल्यांक मनशांनी केल्ले खंयचे कायदे रिती रिवाज्यो पाळची गरज ना म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक आमी ताका आड वेताव न्ही. कित्याक दुसरे खंयचे कायदे आसत जाल्यार हाका सरी करूंक जायना. ते संपूर्ण ऐका गलेशियन चॅप्टर 5:18. पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार पवित्र आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनात. नियमशास्त्र कालनात. पळया देवाचे उतार सांगता. पवित्र पुस्तक कोणाचें? कोणे बरयल्लें? पवित्र आत्म्यान बरयल्लें. तसो पवित्र आत्मो तुमकांय चलयता जाल्यार ताच्या उतरां मुखांतर ती तलवार, पवित्र आत्म्याची तलवार कितें? देवाचें उतार. तो पवित्र आत्मो देवाचे उतार म्हणल्यार तलवारेन तुका म्हाका आमकां चलयता जाल्यार पळया न्ही हें संपूर्ण सत तुका खंय व्हरून पावयता, सुटका दिता. मात्र न्ही संपूर्ण सताक व्हरून पावयता. देखून ताचे सगळे रचनेन आमी प्रथम फळां जावच्याक आपलेच कुशेन सताच्या उतरां मारिफात ताणें आमकां जल्म दिला. उतरां मारिफात ताच्या उतरांत आसा सत, ताच्या उतरांत आसा नीत, ताच्या उतरांत आसा जिवीत, ताच्या उतरांत आसा तुका आनी म्हाका आमकां शांत आनी समाधान. उतरां मारिफात देखून मुखार आयकूया उतरां आनी कर्ण्य. उतरां मात आमी आयकल्या पावना, वाचल्या पावना, ह्या उतार दिल्या पावना. त्या उतरांक सरी जावन तुज्यो म्हज्यो आमच्यो कर्ण्य जायच्यो जाल्यार पयलीं आमी उतार कशें आयकाचे? 19वी वळ. म्हज्या तिमोगाच्या भावा भयणीनो, इतले तुमी बरेंकन जाणा जाया हर एक मनशान जाय जय आयकूंक सुटसुडीत पूण उलोवंक सवकास राग करूंक सवकास. देवाचे उतार कितले आमी नियाळ करता मरये बरी त्या वेळार आमी कितें शांत जाता न्ही गे. उलय सुमी आयकता साकोर तुजो म्हणालो सामुएल. आमी शांत जाता. मरी बसून आयकतली. ते आयकोनचे घर शिस्त दिवच्या पांय बसून आयकतले. देखून आयकोनचें चड गरजेचें भावन. उलोवचें आनी चड आयकोनचें चड गरजेचें. भाग आयकतल्यांक आमकां उलयचें पडटा. नाजाल्यार कोणी उलयता आसत जाल्यार आमी बसून आयकता. आयकोंक सुटसुडीत पूण उलोवंक सावकास. कित्याक मनशाचो राग देवाच्या नितीवंतपणाक आड वेता. राग करता म्हजे कायदे पाळिनातल्यार मात म्हाका राग येता. म्हजी खुशी पाळिनातल्यार मात म्हाका राग येता. सगळ्यांनी देवाचे कायदे पाळल्यार कोणाक राग येता? राग म्हणलो आसा आपल्या मनशाक तुका या म्हाका आमकां कोणाय की तो केदाळा म्हजी खुशी जावंक ना, म्हजी खुशी करूंक म्हाका अडकळ, त्या दाळा राग. देखून तो जेजू की राग येवंक चाललो पूण ताणें म्हळें न्ही बाबा म्हजी खुशी तुजी खुशी जावं म्हळ्यार राग येवंक साथ दितना. समजा तुजी खुशी जावं. ह्या पासत तुमचे थंय बरोवन आसा ते मेळेपण आनी खोटेपण पयस करा. देखून राग येता म्हळ्यार या मोसोर चिंता म्हळ्यार या सोरता जाल्यार फोट मारता तर खंयचें मेळ्ळें आसत जाल्यार खंयचें मेळ्ळें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसत जाल्यार हांगा जाकोब म्हणटा तुमचें तें आसलें मेळ्ळेपण तुमचें तें आसलें खोटेपण पयस करा. देवान तुमचें तें लायलां आनी तुमकां तारण दिवंक शकता तें उतर नम्रतेन घेया. देवाच्या उतरा वरवीं तारण. आतां खंयचीय पयस करीत, खंयची संवय तुजी पयस करीत जर तर तूं देवाचे उतार चड आनी चड वाचताय, नियाळ करताय, मानून घेताय, स्विकार करताय, देवाच्या उतरांक तुका तिमान घालता खंयचेंय मेळ्ळें आसलें तुजें धुवन वता. हांव उलयल्या उतरां वरवीं तुमी धुवन मेळ्ळें कितें म्हणटा तें बेंडून सवरून नितळ जाल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. देवाचे उतारच नितळ करता. हांवें पळयल्या प्रमाणे कावन्सिलींग तुका नितळ करिना. कितल्या जाणांचे साला सुच्यान तुका नितळ करीन. कळ्ळें? देवाचे उतार मात्र तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करता. देखून निमाणे 27 वास. देव आमचो बाप नितळ आनी निर्मळ म्हूण लेखता तो धर्म. देखून देवा मुखार कितें तें नितळ कितें निर्मळ तुज्यो कर्ण्यो. आतां देवाचे वाचून नियाळ करना तें तुवें पाळटाय जाल्यार तुज्यो कर्ण्यो आनी तें कितें देव आमचो बाप नितळ आनी निर्मळ म्हूण लेखता तो धर्म हो. तो धर्म हो. अनाथांक आनी विधवींक तांच्या गरजांनी पावचें. कशें देव पळय ताका मानवाल्ल्यांक ताजे उतार पाळटल्यांक
ताणें बसयला जिवीत, ताणें बसयला तो घाम, मात्र ताणें बसयला तो तुमच्या पक्षान झुजतलो, ताणें बसयला तुज्या दुस्मनांक तो धांवडयतलो दुस्पटायतलो म्हण. तशेंच आमी आमच्या देवाचे उतार जाय की पाळता जाल्यार आमच्या करण्या रुपा देवाक मानवाता तें करूंक तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिला. अनाथांक न्यायकन दिया, विद्विंसो पक्षिकांक झुजा, ह्या भुकेल्ल्यांक खावंक दिया, ह्या विणग्या आसल्यांक पांगरोवंक दिया. पळय करण्यो करण्यो देखून देवा सारकें मन तुजें तें म्हजें तें आमचें तें उब जाता. जेत ना देवाचें उतर आमी स्विकार करून ताजे कायदे आमी पाळटा तर ती जानवाय आमकां लाभता कितें देवाक मानवता तेंच करूंक. देखून आज आनी चड आनी चड देवाचें उतार म्हळ्यार देवाचे कायदे म्हळ्यार 10 उपादेश मात्र न्ही, ह्या 2 वर्ते उपादेशाक जिजून दिले 1 उपादेश मात्र न्ही. देवाक कितें मानता तें करूंक, देव कितें खुशी व्हरता तेंच करूंक. देवाची खुशी करतलो सदां काल बाळटा म्हणटा न्ही 1 John chapter 2:17. कोण देवाची खुशी करता, कोण देवाचे उतार पळता, कोण देवाचे उपादेशा प्रमाणे जियेता तो सदां काळ जियेतलो म्हणटा देवाचे उतार. ऐका, संसार आनी ताच्यो वंदोवण्यो अंतरतात, संसार अंतरतात, त्यो रिती रिवाज्यो अंतरतात, नीत नियमाय अंतरतात, मनशान केले कायदे अंतरतात, सगळे अंतरतात. हिटलराचे आतां काय चलता गी, हिटलर गेलो, हिटलर सांगता हिटलराचे पुरे गेले आनी कोणी केदे येवन दित तांचे सगळे नासोन वता. पूण देवाची खुशी करता, देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. हय, सदां काळ बाळटा. देखून लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 11 39-40 परत आमी उगडासा काडया. कितें चड गरजेचें म्हळ्यार देव आमकां दाखोवन दिता. लूक चॅप्टर 11 39-40 कोटे जावन आसो न्ही. लुकाचो वांजेल अवस्वर 11 39 आनी 40. देखून सोमी ताका सांगी लागलो, पळया तुम्ही फरिजेव तुमची कोपां आनी ताटां भायल्यान नितळ करतात, भायल्यान मात तुमी नितळ करतात, पूण भितरल्यान तुमचें अंतस्कन लुटीन आनी स्वार्थान भरलां. जेजूस सांगलें तांकां, भायल्यान मात तुमी तुमची घरां नितळ दवरतात, तुमची कोपां नितळ दवरतात, तुमची मुस्तायकी नितळ दवरतात, तुमचें आंग नितळ दवरतात, भितरल्यान भरलां कितें लुटीन आनी स्वार्थान भरलां. भूत नातलेल्यानो. देखून तांकां म्हणटा जेजूस भूत नातलेल्यानो. भायली कूस केल्ल्यानच भितरली कुसी केल्या न्ही, भायली कूस केल्ल्यान भितरली कुसी केल्या न्ही. देखून तुमचे लागीं कितें आसा तें तुमी दान धर्म करा. देखूनच भितर तावन येता हेजें तें बरेंपण, बरें मन, बरें चिंता, बरें उलोवणें, बऱ्यो करण्यो आनी त्याग, साक्रिफीस, मोग भाव भयणीनो. जेन्ना तें देवाचें उतार तुवें स्विकार केलें, उपादेश तूं खरेंच पाळटाय जाल्यार मात्र हें साध्य जाता. देखून आनी चड आनी देवाच्या उताराक खालती मान घालन देव कितें खुशी व्हरता तें करूंक आमी खालती जावया. मात्र न्ही, देवाक मानता त्यो करण्यो करून आनी चड आनी चड देवाचो आदार आशिर्वाद कृपा जोडूंक आमी प्रयत्न करया. येसू कृपा देव तुका म्हाका आमकां देवाचें उतार स्विकार केल्या हर एकल्याक दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.